इंडियन हॉक प्लम मीन्स स्पोंडियस ह्या जातीचे खूप उपयोग आसात गोंयांत. ते तरातरांचे ताजे कोवळ्या आकाराची ताजी चटणी करतात. आतां हांव खाता तशे तन्ने खातात. हाजे कुडके करून ल्हान ल्हान चकत्यो करून हाजे बरें लोणचें जाता. मिरसांग घालूंक जाय, हिंग घालूंक जाय, मिरसांगेचो पावडर. अत्यंत चविश्ट अशें लोणचें जाता हाजें. मातशें व्हडलें जातकीच जून जातकीच आमाड्याची उड्डमेथी करता. आमाड्याचें गोड लोणचें ऑक्टोबर नोव्हेंबरान जेन्ना सामकें फायब्रस घट्ट व्हडलें आमाडें जाता तेन्ना गोड लोणचें मिरसांग्यो घालून केल्लें सामकें रुचीक जाता. आमाड्याची उड्डमेथी तर तिका तुलनाच ना. आमाड्याची बऱ्या पैकी नायस टिपिकल गोवन उड्डमेथी करपाक जाता.